I'll dream until I make it real. My YouTube family, welcome back to my channel. So कशी आहे तुम सगळी? आम सगळी बरी आहे. आणि आयज न्हू, आयज म्हणल्यार कितें जाय दीस जाले आई हें करूं ना, शूट करूं ना. मातशें हितूंक आसलोलें मातशें ह्या दिसा न्हू हांव कबर्ड बीन अरेंज करतालें बाबागेर रोप बीन. आनी आयज हांवें चिंतलां कर्टन्स चेंज करपाक. चोय हें भायल्यान हांवें तो हें लायलो चोय तो एक बर्ड्सां लागून. सो आयज हांवें डिफरंट करया म्हणलें. चोय हें वॉल आहा चोय तें ऑफ वायट आहा आनी हें वॉल आहा तें बेबी पिंक आहा न्हू. सो हांवें चिंतलां बेबी पिंक कर्टन्स हांव तेक लायतलें आनी ऑफ वायट आहाय चोय म्हाका कर्टन्स आहाय ओके ते हांव हे वॉला लायतलें. ओके आतां हांव लायता आनी तुमकां दाखयता. ओके आतां हें गायन जालें मुगेलें आनी सारकें म्हाका सांग घाम येवपाक लागली. केंस सोमते वयर बांदले आनी तुमकां मुगे लास्ट लूक दाखयता केशें करून दिसता तें. ओके आनी आयज हांवें बेडशीट बी चेंज केलां आनी म्हाका बरें दिसता. बेडशीट बी चेंज केलें न्हू रुमांनी बरें दिसता. ओके तुमकां दाखयता केशें करून दिसता. आनी हो कॉर्नर अशें करून आहा. ओके आनी अशें एजिकेल दवली घेवन हेळटा. आनी कितें लागलें रे तुका? तूं खूंय गेलो रे? गोयरूम बी लायन येयला तुकली. ओके आनी आयज न्हू एक करी करया म्हणलें आनी नुस्तें बी ना तांती चिंतून आहलो आयज एक करी करया म्हूण. तांती बीन बॉयल करूंक आयलें. What happen एजू काम कितें? ओके आतां वयता किचना आनी एक करी करता. ओके आनी मागीर मेळटा तुमकां आनी म्हाका सांगाय केशें दिसता तो कॉम्बिनेशन. ओके इत्से हांवें न्हू एक करी करपाक 6 एग घेयलें, बॉयल्ड एग घेयलें आनी तांकां अशें करून कट केलें. अशें करून भितरल्यान फोर्क मारलां भायल्यान आनी 2 स्पून तेल घायलां, तितून हल्दी पावडर घायला थोडोसो. आनी रेसिपी न्हू तुमकां फास्ट दाखयता, चड टायम काडना. ओके आनी चिली पावडर घायलो थोडोसो आनी तितून ती बॉयल केलो आनी तें मिक्स केलां आनी ती बॉयल केलो ती एग्स घायलें आनी मातशें ती फ्राय केलें. कलर चेंज जावपा पासून मातशें फ्राय केलें. अशें करून केलें न्हू मागीर बरें लागता. अशें करून ग्रेवी हें जालें म्हणटकीर मागीर ती काडलें हांवें, चेंज केलें ना हें तेंच दवरलां. आनी तितून थोडेंशें आनी तेल घायलां 1 स्पून अशें आनी तितून न्हू जीर घायलां, 1/2 स्पून जीर घायलां. आनी मागीर तितून हांवें करी लिव्स घायलें. मागीर ती मातशें हें जालें म्हणटकीर तितून तिक्की घायल्या 1 हेची आनी 3 अशें हांवें कालाफूर घायलें आनी मागीर पियाव घायलें 2 मिडियमशे बारीक कट करून घायले आनी ते बरे भाजले. आनी हेचे मागीर भाजून जालें म्हणटकीर हांवें तितून हळदी पीठ घायला 1/2 स्पून, 1/2 स्पून कश्मीरी चिली पावडर घायला आनी 1 स्पून हांवें कोथमिरे पावडर घायला. तें बरें भाजून जालें म्हणटकीर हांवें तितून आलें लसुणा पेस्ट घायला. अशें मागीर तो जालो म्हणटकीर 1/2 स्पून अशें हांवें गरम मसाला घायला. ओके आनी तें बरें भाजपाचें. मागीर न्हू हांवें 2 टोमाटां मिक्सरां मारून तेच पेस्ट घायला आनी तें भाजपाचें मातशें. मागीर तितून हांवें उदक घायलां म्हाका जाय तितलें. ओके आनी तें मागीर बॉयल येयलें म्हणटरी आनी थोडेशें उदक घायलां आनी तूं मीठ जाय जाल्यार कितलें जाय तितलें घायन चोयपाचें आनी मागीर तीं एग्स घायलीं लास्ट आनी मागीर कोरियंडर घायला, ग्रीन कोरियंडर घायला आनी it's ready. हेचे आमगे जेन बी जालें आनी किवन स्कुला सावन ट्युशनाक गेलो आनी किवन तें एज केला न्हिदपाचोय टायम जाला. सो तेच्या पयलीं हांवें म्हणलें तुमकां हांव कितें शेअर करतलें. ओके आतां तुमकां दाखयता तेजे भितर कितें आहा तें. तें न्हू एक्चुली तें कोण दिलो तेंय सांगता तुमकां. तें एकटें आमगेलें तें चोयता, आमगे यूट्यूब चोयता, प्लस मुगे सासमायकूय वळखता ती. ओके तेजें नांव हें इनासीन. दाखयता तुमकां. चोय ताका, ताका तो असो एक्सायटेड आहा चड. फ्लॅग आसा तो आख्खो तेणगे कलर तशें करून केला. व्हायट कलर आनी ग्रीन कलर. बॉटल्स बऱ्यो दिसताय. ते फ्लेवर आहाय त्यो. एक आहा मिंट आमंड नटीस, हेजे गोडे भितर हें आसतलें बदाम. ओके आनी हें कितें केसर इलायची आमंड नटीस, केसर आनी एलची कितें आसतलो फ्लेवर. ओके आनी हें ऑरेंज आमंड, हें मिंटा आसतलें फ्लेवर आसता तें. ओके ची बरें दिसता. आनी आनी एक बॉक्स आहा, रा बाबा I show them. हातींतलें काडून घेयल म्हूण ताका राग येता. अशें करून आहा चॉकलेट्स त्यो. ओके अशें करून ते फ्लेवर आहाय पान, मँगो, कॉफी आनी हय तितलें आहा. ओके आनी तुमकां न्हू हांव हें टेस्ट एक हें करून दाखयता, केसर फ्लेवर. आं ऑरेंज फ्लेवर हो. कोण ओपन बरो लागता. वयल्यान कोट केला आनी भितर हें आहा आमंड आहा. ओके आनी तूं हो व्हिडियो चोयत जाल्यार इनासीन thank you तुका. ओके ती उगडासान मुगे बाबा स्पेशली धाडले म्हूण. Okay once again thank you. आनी आतां सद्या हांव एज केला न्हिदयता, तेगे न्हिदपाचोय टायम जालो, 3 जायन गेली. You want as you want, ठीक. ओके आनी तुमकां मागीर मेळटा. आतां इवनींग न्हू हांव बाजारां गेल्लें, मागीर हेचे सामोसा हाडलेले. आतां ते आतां हांव प्लेटींग घालता च्यायको खावपाक. आतां सामोसा हाडलो न्हू, सो ती आतां हांव च्यायेको खाता आनी भायल्या. ओके आनी हेचो एजिकेल स्कुला वयता तो, बॅग बी लायन सामको दाखयता तुमकां हांव. स्कुला वयता. Bye bye Ezekiel, bye bye, bye bye, bye bye Ezekiel. School, school flying kiss. No flying kiss. Aha. Bye. There, there, outside. Go. Bye bye. Go. Bye bye. Okay. तोंड कितको रे ते न्यू स्टाईल केलं तेणे दिसा. तोंडा कित लागेल रे. अच्छे तो आमगे व्हिडिओ एंड करता आनी I hope तुमकां आमगे व्हिडिओ लायक जातो म्हूण. Thank you for watching my video. तुमकां समज लायक जालें जाल्यार लायक कराय, शेअर कराय तुमगे फ्रेंड्सांको फॅमिलीको शेअर कराय आनी कोणूय मुगे चॅनला न्यू आहा जाल्यार सबस्क्रायब कराय. Okay till then bye.